टू ऑल माय फार्मर्स आयज सांगपा म्हळ्यार हो व्हिडिओ हिंगा व्हिडिओ लास्ट टायम दाखयलो तुमकां थोडे आनी हो पोल बांदिल्लो तो फ्लॅग होस्ट करपाक पोल आनी 15 ऑगस्टाक ताका आमी रिस्पेक्ट दिता बरी गजाल आनी हे तेजे थोडे मुखार एक थोडे थंय दाखयले आनी हें लोकेशन म्हळ्यार आमच्या रातपडो सायडींतल्यान गेले लेट आमगेलो आल्तीम फार्मर तेगे घरांतले ओके आनी त्या लोकेशन हें शेतां आतां रोवन आय मोर दॅन 35 इयर्स ही शेत रोवन आय पूण चोय सारकी धादोसकाय भोगता इतली सारकी उमेद सारकी पावर आसा पावर जस्ट इमॅजिन आनी मोगा शेतां आतां फूल स्ट्रेच हे आतां आमी रोयतले सो फादर थँक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू फॉर एवरीथींग